काकुलो मॉला कडेन आनी हांगा तुमी पळयता रायट हँड सायड म्हाजे फायर फोर्स म्हणजे फायर ब्रिगेडाचें ऑफीस आसा आनी तेजे भायरूच एंट्रन्सा कडेन ही स्मार्ट सिटीचे बस आहा. स्मार्ट सिटीचे बस हांगा बंद पडलेली आसा आनी हेंचे तूं पळोवंक शकता ती चालते हेजेर बंद पडली खंय. आतां एक 1.5 वर जाली ती हांगासर रस्त्याचेर आसा आनी हो रस्तो आहा तो खूब नॅरो आसा आनी हांगा फायर फोर्साची गाडी जे फायर ब्रिगेडाची गाडी केन्नाय भायर सरली जाल्यार हांगा ब्लॉक जावं शकता. आनी तूं पळयता जे स्मार्ट सिटीचे बस हे दिसांनी आमी पळयता खुबशे बंद पडपाक लागलेले आसा. कित्याक लागून असो प्रश्न निर्माण जाता कारण हे पळोवंक शकता जे मेंटेनन्स करना काय मेंटेनन्स जायना हेजेरूय प्रश्न उठता. आतां ती सद्या बंद पडले हांगासर आनी तुमी पळोवंक शकता कशे तरेन रावलेली आसा ती हांगासर. आनी आतां सद्या हांगा नॅरो रोड आसल्या कारणान आतां तेका खंय तरी सिग्नल लायला जे पानाची फांद्यो लायला आनी तुमी पळोवंक शकता. सो हे 1.5 वर जाली ती हांगासर आसा आनी प्रश्न असो निर्माण जाता की हाका गाडी हे जे मेंटेनन्स जायना काय हेचेरूय प्रश्न. आतां 1.5 वर जाल्यार कितें तरी हाडूंक जाय आसलें तेंच्यांनी कितें तरी हें करूंक जाय आसलें व्हरूंक जाय आसलेली हांगासरली. हे पळय ड्रायव्हर हांगासर आसा भायर रावन फोन करता तांकां. सो 1.5 वर जाले हे अशेंच चालू आसा आनी आतां गाडयो वाडपाचे चान्सीस आहा. गाडयो वाडपाक लागलेले आसा आनी आतां जो स्कूल सुटपाचो टायम लोक येयत आसा. सो अशेंच बारीक बारीक न्यूज अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा.